सोम्या, उगड आमचे वोंट आनी आमी तुजें नांव वाखाणटल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. सैतानान जेजूक नाडलो आनी जेजून आमचे पासत कश्ट सोंसले. येया ताका आराधन करुया. कीर्तन 95 देवाची स्तुती करूंक उलो. येया सोरेस्पराक उल्हासान गावया. आमच्या तारणाच्या कडपाक वाखाणुया. स्तुती गितां सवें ताजे समोर येवया. गितां गायन आनी ताका वाखाणुया. कित्या सोरेस्पर व्हरतो देव, सगळ्या देवां प्रास व्हरतो राय. ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो, पर्वताचें शिखर ताजे, दर्यो ताचो, कित्याक ताणें तो रचला. ताज्या हातांनी घडलेली सुकी भूंय ताची. येया मान पागोवया, सरपटुया. आमकां रचलेल्या सोरेस्परा मुखार दिंडी मारुया. कित्याक तो आमचो देव आनी आमी ताज्या सरोवाची परजा. ताज्या हातान चलयल्ल्यो शेळयो. आज तुमी ताजो ताळो आयकल्लो जाल्यार मेरीबांद आरानांतल्या मासांत तुमी केलें तशें तुमची काळजां धारून करिनाकात. तीं तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी कृत्यां देखलीं, तरी तांणी म्हजी परिक्षा केली, म्हजी तपासणी केली. 40 वर्सां ह्या परचेचो म्हाका कांटाळो आयलो आनी हांवें म्हळें, चंचल काळजाची परजा ही. म्हज्यो वाटो तांकां कळीत नात. तेन्ना म्हज्या रागान हांवें सोपत घेतलो. म्हज्या विशेवेच्या देशांत तीं भितर सरची नात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमीन. सैतानान जेजूक नाडलो आनी जेजून आमचे पासत कश्ट सोंसले. येया ताका आराधन करया. तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां सुरेस्परा. सकाळींच्या वेळार तूं म्हाका आयकताय. कीर्तन 5 वाक्य 2-10, 12-13. सर्वेस्परा, म्हज्या उतरांक कान दी. म्हज्या सुस्कारांक चीत दी. म्हज्या बोबेचो ताळो आयकोन घे. म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां. सर्वेस्परा, सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरतां आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावतां. कित्याक वायटाचो मोग करतलो देव तूं न्हय.
कोट्या मनशांक तुज्या लागीं ना आसरो. गर्विश्ट मनीस तुज्या दोळ्यां मुखार रावोंक सकाना. दुराचार्यांचो तूं द्वेश करताय. फोटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. रगताक तानेल्ल्यांचो आनी कापाट्यांचो सरेस्पराक कांटाळो येता. पूण तुज्या व्हड मोगा वरवीं हांव तुज्या घरांत भितर सरतां आनी तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार भक्तीन हांव सरपटतां. म्हज्या दुस्मानाक लागून तुजे नितीन म्हाका सलय. सरेस्परा, तुजो मार्ग म्हजे मुखार सरळ कर. तांच्या तोंडांत नासच, तांच्या काळजांत आसा घात. उक्त्या पोंडा सारको तांचो गळो, पोसोवची तांची जीब. पूण तुजे तीं आसरो सोदतात, तीं संतोसतलीं, सदांकाळ उल्हासतलीं. तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक राख आनी तूं जातलोय तांचो आनंद. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां सुरेस्परा. सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सरेस्परा आमच्या देवा, आमी तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता. सरेस्परा आमच्या देवा, आमी तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता. देवाक एकल्याकच जावं मान आनी महिमा. इतिहासकाराचे पयलें पुस्तक अध्याय 19 वाक्य 10-13. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजा इस्रायलाच्या देवा, तूं ससनाच्या ससनाक सदैव सर्वेस्परा. वडवीक पदवी प्रताप वैभव आनी महिमा तुजेंच. सर्गार आनी पृथ्वीर आसा तें सगळें तुजेंच सर्वेस्परा. राजवटकी तुजीच, सक्टां प्राज तूं माहोनात. धन आनी मान तुजे तावन मेळटा. तुका सक्टांचेर अधिकार आसा. सकत आनी पदवी तुज्या हातांत आसा. तुज्याच हातांत हांव तूं सक्टांक व्हडवीक आनी पदवी दिताय. देखून आमच्या देवा, आमी तुका अर्गां दिता आनी तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमी तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता.
पवित्र सालांत सर्वेस्पराक आराधन करा. पवित्र सालांत सर्वेस्पराक आराधन करा. कीर्तन 29 देवाच्या उतराची परगट स्तुती. देवाच्या पुतानो सर्वेस्पराक मान दिया. सर्वेस्पराच्या महिमेक आणि पदवेक फावो तो मान दिया. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. पवित्र मुस्तैकी नेसून सर्वेस्पराचे आराधन करा. सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयर घुमता. महिमेचो देव गडगडता. सर्वेस्पर आसा उदकाच्या राशीचेर. सर्वेस्पराचो ताळो पदवेन घणघणता. सर्वेस्पराचो ताळो प्रतापान भरला. सर्वेस्पराचो ताळो देवदार मोडून उडयता. सर्वेस्पर लेबननाचे देवदार मोडून उडयता. लेबननाक एक वासरा परी उडकाना घालीशें करता. सिरियोनाक एक रेडक्या बरी. सर्वेस्पराचो ताळो उज्याची केंडां जिगजिगायता. सर्वेस्पराचो ताळो आराणें तरतरायता. सर्वेस्पर कादेशाचे आराणें तरतरायता. सर्वेस्पराचो ताळो सिंधुदूक पिंटयता. रानां विणगी करता. ताच्या मंदिरांत सगळे म्हणटात महिमा. सर्वेस्पर आवराचेर बसला. सर्वेस्पर ससनाक राय कसो बसला. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितालो. सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतालो. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदां सर्वता आमेन. सर्वेस्परा पवित्र सालांत सर्वेस्पराक आराधन करा. तेसलोनिकांक बरयलें पत्र दुसरें पत्र अध्याय 3 वाक्य 10-13. तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फर्मायिल्लें आसा. कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडोवंक सोडा. हांवें अशें सांगोंक कारण आसा. तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोंवून खावन जियेतात म्हूण आनी हेरांच्या गजालीन कुस्ता शिवाय हेर कितेंच करिनात म्हूण आमी आयकलां. देखून मानकुलें काम करतानी आपली पोट जोडी जाय म्हणून तसल्यांक सोम्या जेजू क्रिस्तान आमी परमोन बूत सांगता. पूण भाव भयणीनो, बरें आदारचें केदींच सोडचें न्हय. मोठवो नियाळ ह्या वाचपाचो.
जायते पोटी हें वाचप. फूल टायमर्स कोण आसात शुभवर्तेच्या कामांत आपणाकच मेतेर केल्ल्या आनी उरलें सक्कड काम ह्या शुभवर्तेच्या कामा खातीर सोडुल्लें आनी दुसऱ्यांनी दिवच्या कुमकेचेर जियोवचें. हांकां बोट जोखूंक हें वाचप जायते फावटी वापरलें आसा. सांत पावलान सांगलां, काम करिना तर ताका उपाशी पडोंक सोडा. मोगाच्यान हें वाचप. काम करिना तो म्हळ्यार खोसिना, बोकरांक सरयना, आयटींत काम करिना, इंजिनियरींग काम करिना, मुन्सिपालिटींत काम करिना, टिचराचें काम करिना, पियोनाचें काम करिना. तशें न्ही. शुभवर्त प्रासारी हें परतें काम. जेजू सांगता, म्हाका वर्तें काम आसा. आनी उपरांत तो सांगता, आळवणेच्या काना खातीर वावरी नाकात. मोगाच्यानो शुभवर्तेच्या कामाक मेतेर करतलो. तो आपणाक दुसऱ्या कामांतोन मेकळें करता. दुसरीं कामां पाड म्हूण न्ही. बदलाक शुभवर्तेच्या कामा खातीर केदाळे हांव फावो आसचें. केदाळे कोणी आपयल्यारी आय शूड बी एवेलेबल म्हणच्या त्या दृश्टेक लागून. जायते फावटी आमी हेरांनी केल्ल्याच्यान चड काम करता, चड मिनात करता, चड परिश्रम करता. हाका दिसाच्या आखेरेक, म्हयन्याच्या आखेरेक, वर्साच्या आखेरेक सांबाळ दिवचो कोणी ना. ह्या परिश्रमाक बदलाक इल्लें नालिसायेचें उलोवणें, इल्लें आनकाण्याचें उलोवणें, इल्लें तो काम करिनासतना दुसऱ्यांच्या गुस्तार जी येता म्हणल्यार तसलें आनकाणें सोडून उरलें जायतें कांय मेळना. पूण देवान काल वोजें आमच्या काळजांत घाला. द बर्डन फॉर द सोल्स म्हणटा आमी. ताचे खातीर हेर पुरा काम आमी सांबाळ सांगता उरलें सगळें हांवें कसरो म्हूण चिंता. सांबाळ ते सोलनियाकारांक काले सांगता ते दुसरे ते जावन आसात भोंवून खावन जियोवचें आनी हेरांच्या गजालींत शुभवर्त प्रसाराक आपल्याक आपूण मेतेर जावच्या काम सोडिल्लें. हे भोंवून खावन जियोवचें न्ही. हे भोंवतात आमी भोंवता पूण भोंवून खावंक न्ही. भोंवून शुभवर्ता प्रसार करूं. आनी जायते फावटी गेल्ल्या कडेन आमी उपाशी आसले जायते आसा. गेल्ल्या कडची कानां आमकां वंदनांतलीं जायतीं आसात. गेल्ल्या कडचो हावो आमकां वंदनांतलो जायतो आसा. गेल्ल्या कडची वेवस्था आमकां वंदनांतली जायती आसा. थोड्या कडेन बरें खाण मेळटा, मेळ्ळा, बऱ्यो वेवस्था मेळटात, मेळ्ळ्यात ना म्हूण सांगना हांव. पूण ते खावंकू, जेवंकू, वेवस्थांक आमी वसना. आमी वेता.
देवान आमच्या काळजान कितें तें दिर्वें दिलां ताचे खातीर. देखून जायते फावटी आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या धार्मीक मुखेल्यांनी, आमच्या प्रिचरांनी, आमच्या भावा भयणींनी, धार्मीक भावा भयणींनी, लायक भावा भयणींनी कोणी आमकां हें वाचप काणयोन आमकां एक इल्लें पातर मारूंक, इल्लें आनकान्याची उतरां उलोवंक, इल्लें डिस्करेज करूंक हें उतर वापरलें आसा. पूण हें सारकें न्ही. आमी शुभवार्ते खातीर सुसुल्ले कश्ट जायते फावटी हेरांक सांगना. गरज ना ताची. शुभवार्ते खातीर सोंसिल्ली दुबळीकाय आमी हेरांक सांगना. गरज ना ताची. आनकाने इन्सल्ट आमी हेरां कडेन सांगना. गरज ना ताची. पूण आमी सोंसिल्लें सगळें पळयल्लो तो देव आसा. आनी आमची एकच आशा की सकट आमी शुभवार्ते खातीर सोंसलां ते हेरांक कश्टतल्यांक एक बेसांव जावं दी म्हणची खतखती आशा. जायते फावटी लोकांक चिंतचे आसा ह्या शुभवार्तेक आमी आमकां समर्पण दिल्ल्यान आमकां जायतो दुडू मेळटा म्हूण. परिचय गेल्ल्या कडेन जायतो दुडू, प्रेयर मिटींग चलयल्यार जायत्यो दुडू, यूट्यूब चलयल्यार जायत्यो दुडू. म्हाकाचे न्हू यूट्यूब चॅनल मॉनिटायजेशन जायना. यूट्यूबार न्ही ह्या यूट्यूबांत पयशे जोडच्या खातीर कसलेच व्हिडियो हांगासर करूं ना. रितीर दिवंक गेल्ल्या कडेन आमच्या कर्सान रितीर केल्ल्यो कितल्यो गणितां म्हज्या कडेन आसात. कांताराचे शिटी सुमेत कोण संघटन करता तांकां तें वजें जावं नजो म्हूण सांगून आमीच हांगा तावन कितलो लोक येता फादर म्हूण विचारन तांकां सांगता की म्हज्या कर्सार कांताराच्यो शिटी पर्यंत जेरोक्स करून व्हेल्ल्या तसली सेवा आसा. वचून एक म्हयनो मुसर हळ्ळेंत तसल्या फिरगजनी रावल्ल्या वेळार तेंची पाद्रावाची तेंची दुबळेकाय पळोवन 5 पयशे कांय नासतना पाटी येवन परत्यान त्या दुबळेकायक पळोवन थंय कशे इल्ले पयशे दान दिवचे म्हूण चिंतिल्ले आसा. आमी पयशे काणयच्या बदलाक आमकां आपयल्ल्यांकच तांची ती सेवा पळोवन तांकांच आमकां म्हूण दिल्ले इल्ले पयशे दिवन घरा येयल्या उपरांत त्या सेवाकाची दुबळीकाय पळयतना आमकां कोणी इल्लें कालें दिल्लें आसा जाल्यार तें आमचे खातीर करसूंक मोन येनासतना तांकां दान दिल्ले जायते आसा. शुभ संदेश खातीर आपलें सगळें काम सोडून ह्या सेवे खातीर आपणाक समर्पण दिल्ल्यान भोंवून खावचें आनी तांकां उपाशी पडोवंक सोडा म्हणचे तसलें चिंताप देवाच्या परचेक, देवाच्या मनेरांक, गोवळ्यांक नाका. बदलाक असल्यांक आमी कसली कुमक करयेत म्हणच्या विशयांत चिंतूंक सुरू करचो वेळ हो.
काळांतावन काळ सदैव जावं सोरेस्पर. काळांतावन काळ सदैव जावं सोरेस्पर. ताणें एकल्यानच विचित्र कामां केल्यात. काळांतावन काळ सदैव जावं सोरेस्पर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक काळांतावन काळ सदैव जावं सोरेस्पर. सदैव जावं सर्वेस्पर आमचो देव. जाकारीचे स्तुतिगीत. ಲೂಕಾಸು ಶುಭ ಸಂದೇಶ ಅಧ್ಯಾಯ 1 ವಾಕ್ಯ 68 ತಾವನ್ 79. सदैव जावन सोरेस्पोर इस्रायलाचो देव. ताणें आपल्या परजेची भेट केली आनी तिका सुटका दिली. ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शातिवंत सोडवणदार आमचे खातीर उठयला. जशें काळा उपरांत काळांनी आपल्या भाग्यवंत प्रवाद्या मुखांतर ताणें बसयिल्लें. सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितल्या सर सत्यांतली आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरून सदां आपले केल्ल्या पवित्र सोल्ल्याचो. हेंच तें परमान उक्त्यान ताणें सोपत घालून आमच्या बापा आब्राहमा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मानांतावन आनी फावो करतलो म्हूण आमकां पियावीन ताची सेवा करूंक पवित्रपणान आनी नितीन ताज्या मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर. आनी तुका बाळा बरो मनाताच्यो प्रावादी म्हणटाले. सोम्या मुखल्यान ताजी वाट तयार करूंक तूं वेतलोय. पातकाच्या बॉक्सने वरवीं लागची सोडवण ताज्या परचेक तूं कळीत करतालोय. आदीक मोवाळ काकूट आमच्या देवाची. उन्नती तावन सूर्यो आमचे वयर उदेशी करची. अंधकारांत आनी मरण सवळेंत जियेतल्यांक उजवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानाच्या वाटेर सोलोन व्हरच्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता आमेन. सदैव जावं सोरेस्पोर आमचो देव. मागया. नवो दीस सुरू जातना क्रिस्ताक आमी हरसिया ताजे थंय कुरपेची भरती आनी देवाचो आत्मो आसा. सोम्या तुजो आत्मो आमकां दी. तुका हरसिता हांव सोम्या आनी तुज्या सर आशिर्वादांक अर्गां दिता. सोम्या तुजो आत्मो आमकां दी. आत्म्याची शांती आनी काळजाचें उदारपण आमकां दी. बरी भलायकी आनी तुजी कुशी करूंक बळ दी. सोम्या तुजो आत्मो आमकां दी. दिसा मोदें तुजो मोग आमचे सवे आसूं आमच्या कामांत आमकां चलय. सोम्या तुजो आत्मो आमकां दी. आमचे कडेन मागोंक विसारल्या सांगाता तूं राव आनी तांच्यो गरजो तांकां लाबय. सोम्या तुजो आत्मो आमकां दी. आमच्या सर पय सभेच्या मानेरा पासत मागया पाप साहेबा पासत कार्दिनाला पासत बिस्पां पासत आमच्या फिरगज विकारा पासत सर फिरगज विकारा पासत
मागीर आमी सो रिलिजियस भावा भयणी पासत मागीर आमी शुभवर्त्या कामांत आपणाकच मेतेर केल्ल्या सर लायक शुभवर्तिका पासत तांच्या सगळ्या गरजां पासत मागीर आमी आमच्या फिरगजा पासत आमच्या देजी पासत आमच्या देशाच्या सौर फिरगजा पासत मागीर आमी आमच्या देशनी खंय खंय लोकां मदें आनी आजाकां मदें लोकां आनी लोकां मदें मानासता आप दुसऱ्या दुसऱ्या कारणाक येता खंयसर एकवट पिगाळटा खंयसर म्हजे सारकें तुजे सारकें म्हणसो वाद विवाद जाता तसल्या सर फिरगेच्या खातीर आमी मागया मोगाच्या तीर हास्य आजाका पासत कोळी मंडळी पासत आनी एकामेका विरोध आसच्या दोनी तिनी चारी पांगडां पासत सैतानाक इडेन्स दिनाकात म्हणटा पवित्र पुस्तक सैतानाक इडेन्स दिनाकात खंयच्याय पांगडान सैतानाक इडेन्स दिवचे न्हय आनी आमी कोणूच सैतानाक इडेन दिवंक कसलोच प्रोत्साह दिवचो न्हय आमच्या देशाच्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पासत विरोध पक्षाचो राहुल गांधी पासत काँग्रेसा पासत BJP पासत जनता CPI CPIM सर राष्ट्रीय पार्टी सर रिजनल पॉलिटिकल पार्टी पासत आमी मागीर आमच्या राज्याचो मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या आनी विरोध पक्षाचो अशोक काँग्रेस BJP जनता आनी हांगाच्या सर आमच्या मंडल पंचायती पासत पंचायतीच्या अध्यक्षा पासत आमच्या वार्डाच्या मेंबरा पासत मागीर आमच्या पोलीस स्टेशना पासत सरकारी अधिकाऱ्या पासत आमी मागीर देवाचो पवित्र आत्मो सगळ्यांकी जानवाय दिवन दी आडळत्या सोलोंच्याक न्याय नीत हांगासर आसूं दी पूण मागीर आमच्या फिरगजीत आसच्या सौर पिडेस्ता पासत पिडेस्ताची सेवा करतल्या हर एकल्या पासत कश्टांत आसल्या पासत दुबळीकायांत आसल्या पासत जैलांनी आसल्या पासत मागीर आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पयस जावं तुज्या रास आमकां येव तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आसा आमकां दी आमी आमचे सुकुल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आमकां ताळणेन पडोवन दी नाका सौर वाटांतलें आमकां निवड आमेन सोरेस्परा आमी कितें सांगता आनी कितें करता ताची सुरवात आनी शेवट तुमचो आहा तुज्या कृपेन आमी कितें करूंक जाय तें शिकय आनी तुज्या बळवंत आदारान तूं तें शेवटाक पावय हें आमी मागता सोम्या आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पळयत आत्म्या एकवटात जी येता आनी राजवडकी चलयता सस्तनाच्या सस्तनाक आमेन सर्पदूता देव बाप आनी पवित्र आत्मा आमकां ताच्या विस्तार बेसांवांनी बरो आनी आमचो दीस ताच्या कृपेन सारूंक फावो करूं आमेन जय क्रिस्त एकामेका खातीर मागया मोगाच्या